मुखेल फोल नोमान कुरपेन बोलोले सोमिदेव तुझे ताय आसा नियालाक आदार नोमान कुरपेन बोलोले सोमिदेव तुझे ताय आसा देवा बापाची हीच उतरां गाब्रिएल दुतान मारये मुखार उचलली आनी देवाची बरी खबर तिका परगट केली। त्या काळार ओस्तोऱ्यांक चड मान नासलो, तरी तिणें देवाची आवय जावंक स्विकारलें। हें जावन आसलें तिका एक व्हड आव्हान। तिची काल्तिकाय आनी भोक्तीपण देवाक मानवली देखूनच ताणें तिका विंचून काडली आनी हीच जाली बुन्याद पवित्र सोबेक मारयेचें देवसा आपणावंक। आयज आमी रुजाय सायबिणीची परब समोरमताव। सायबीण माय जायते फावटी दिसती पडून पातकांचें मन बदलपा खातीर तेच करूंक मागता। पाद्र पियो म्हणटा तेर जावन आसा एक बोलादीक हातयार आयच्या समाजाच्या वायटाचेर झुजोंक, कारण देव दिता त्यो सगल्यो कुरपा मारये तावन घेतात। आयच्या पयल्या वाचपांत मारिया जेजूची माय हेर ओस्तोऱ्यां आनी शिसां बरोबर उंचले कुडींत मागणें करूंक एक बुन्याद जाली। तांणी सगल्यांनी एकाच मनान केल्लें मागणें मारिया देवाक उबारताली। तर भावार्थान मागणें करून मारये भाशेन आमी आमकांच देवाच्या हातांत घालून तीरपणान आमचें समर्पण करुया। म्हजो थाराव भोक्तीन आनी मारयेच्या मोगान तेरसाचें मागणें करूंक वावुरतलें।